खाणेपारच्या पोळण्या पुलाची अवतिकाय जाल्या। पुलार फोणकुला पडिल्ल्यान पुलावेल्यान यो वच करप्यांक खूबच त्रास जाता। भौशीक बांदकाम मंत्र्यान हाचेर लक्ष घालून पूल दुरुस्त करून दिवचो, थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या। हो वन वे आशिल्ल्यान पुलावेल्यान यो वच करपी मोटरसायकल चालकांक त्रास जाता। खड्डे चुकयतना एखादो अपघातूय जावपाची शक्यताय न्हयकारपाक येना, तेन्ना हो पूल आनी रस्तो दुरुस्त करचो, थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या। हांव हनुमान नायक। खांडेपार ब्रिज आसा पळय, थंय भरपूर खड्डे पडलेले आसा आनी तो वन वे आशिल्ले कारणान मोटरसायकल आनी इतर जे गाडी वता तांकां खूब त्रासदायक आसा। तेन्ना हांव मागतां PWD मिनिस्टर सी पावसकर हांचे कडेन आनी तशेंच मुख्यमंत्र्या कडेन की तांणी पर्सनल हातून लक्ष घालचें आनी ते रस्ते जे आसा, हे खड्डे पडलेले आसा पळय पुलार, ते जाता तितले बेगीन रिपेर करचे। सगळ्यो चडश्यो गाडी आसा त्यो एका सायडीन वता आनी ट्राफीक खूब आसता आनी मोटरसायकली किंवा हांकां इतले खड्डे चुकोन वता आसतना एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसा। म्हणून रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन खड्ड्यांक एटलिस्ट जे आमी ओल्ड हे आसा पळय बिट्युमीन तेचे वापर करून ते रिपेर करचे। गोवा 365 खातीर फोणेच्यान कृष्णा नायक।